काळजा कोचूंक पोटांतल्यान वाट कांय मेळना आनी मोगमोगेलो आसल्यार तुका बशी भरून वाड. गुड मॉर्निंग गोवा. आणि ह्या खेपेक आमी संडे ब्रेकफास्टाक व्हरतात तुमकां एका वेगळ्याच जाग्याचेर आनी एक वेगळोच कन्सेप्ट. तोय बी आमचो सदांचो पाव भाजयेचो न्हय तर खासा कर्नाटकी पूण तरीकय सगळे गोंयकारांक आवडटलो. नांवूच पयलीं अर्बन अण्णा, शारांतलो अण्णा. आमी वचपाक पर्वरी आसा म्हूण आमकां कळ्ळें. आमी सुरू केलें पणजेच्यान. हो मांडवी ब्रीज, ह्या मांडवी ब्रीज क्रॉस करपाचो, क्रॉस करून मुखार वचपाचें आनी मुखार वचून थंय मागीर हे पळय 3 बिल्डिंगे कडेन हांगा हो पेट्रोल पंप लागता. ह्या पेट्रोल पंपा कडल्यान मुखार गाचो मुखार गेलो की जें वॉल्त लागता उजव्यान थंय घेवपाचें आनी हो सिग्नल हांगा हे सिग्नल क्रॉस करपाचो सरळ आनी हावजींग बोर्डाक वचपाचें. हावजींग बोर्डा भितर हावजींग बोर्ड खूब व्हडलो आसा. ह्या हावजींग बोर्डा भितरलो हो रस्तो वॉल्त काडून गेलो मुखार की मातशें मुखार वतकर तुमकां ही पळय एक स्पॉट हांगा पळय ही उजव्यान एक व्हडली टांकी लागता आनी थंय पळयात दाव्यान हो रस्तो आसा थंय खुरीशी दिसता. त्या खुर्सा कडल्यान दाव्यान घेवप. आतां दाव्यान घेवन मुखार वता तेन्ना मातशें तुमकां मेजचें पडटलें कारण हांगा उजवी वाटचो रस्तो घेवपाक जाय. तेन्ना पयलीं वॉल्त सोडात. हें पयलीं वॉल्त सोडून मुखार आयले. हें पळय हें दुसरी वॉल्त तेंय सोडात. हें तिसरी वॉल्त तेंय सोडात आनी हें चवथें वॉल्त हांगा पळयात. हांगा ओपन ग्रावंड कसो आसा, सगळें कितें काम चल्लां थंय. थंय चवथ्या वॉल्ताचेर उजव्यान भितर घेवपाचें. आनी तुमी एक पळयात जाल्यार रेजिडेन्शियल एरियांतल्यान मुखार वतात हांगा दाव्यान बारीक बारीक पसरे बिसरे तुमकां दिसता. थंय अशें पळय हे पळयात हांगा पसरे आसात आनी ह्या पसऱ्याच्या सारक्या ऑपोजीट उजव्यान हें पळय तुमकां हें दिसतलें अर्बन अण्णा. बोर्डूय बरो आसा आनी पळयात लोकांची गर्दी कशी आसा. आनी हांगा सिस्टम वेगळी आहा. हांगा एक म्हणजे कुपन सिस्टम. तुमी भितर वचपाचें, मेनू पळोवपाचो आनी तुमकां जाय तें ऑर्डर आहा ती कुपन घेवपाचें. आनी रेस्टॉरंट पळयात, रेस्टॉरंट ओपन सामकें. टेबलाय आसात. टेबलाच्या फाटल्यांतल्यान थंय लांबचे लांब टेबल आहा थंय उबी रावनी खावपा जाता. आनी हें किचन पळयात. किचन तर हारशांचें ओपन किचन. कितें चलता कितें चलना तें सगळें तुमच्यांनी पळोवपाक जाता कशें करतात तें. आनी सगळी म्हणजे हायजीन इतली सांबाळटात, नितळसाण. पळय एक कुलरां पळयात, चमचे पसून वॉशरांक घाल्लेत थंय आसतात सारके. थंयच्यान तुमची ऑर्डर घेतली की तुमी कुलर घेवपाचें आनी वचपाचें. मेन्यू तर खूबच इंट्रस्टींग. म्हणजे इडली वडा आसात पूण इडली वडा भितर दही वडा आसा, थट्टे इडली म्हूण आसा, बटन इडली म्हूण आसा, धाकटीशी येदीशी बटन इडली. डोसा भितर म्हूण तूं सदांचेच प्लेन डोसा आसा, मसाला डोसा आसा, त्या शिवाय पुडी डोसा आसा, नीर डोसा आसा, बटर डोसा आसा, अशी वेगवेगळे. उत्तपम जर तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार तुमचे तर अनियन उत्तप्पा, टोमॅटो उत्तप्पा हेय आसा. उपमा आसा, हांगा रवा उपमा आसा, त्या शिवाय केशरी उपमा आसा. केशरी म्हणजे जो तो शिरोच. शेवगे आसात, भजी आसात वेगवेगळी तरेची, रायस आसा, शीत वेगवेगळे तरेचे, पुलाव धरून सगळे. त्या शिवाय तुमकां फक्त ब्रेकफास्टाक न्ही जेवणाकय हांगा सगळे हें आसा. मिनी मिल्स आसात, प्लेट मिल्स आसात व्हडली. त्या शिवाय च्या, कॉफी, दूद, लस्सी, ज्यूस आनी हांगची फिल्टर कॉफी तर सामकी स्पेशल. आमी सगळें पळयलें आनीक हांवें घेतलो कोंबो. हे कोंबो ब्रेकफास्ट म्हणटा खूब इंट्रस्टींग. हांगा मसाला डोसा मेळटा तो बेबी मसाला डोसा. एकूच इडली, एकूच वडा, ताचे बरोबर उपमा एक वाटयेक आनी दुसरे वाटेक पळयात पळयतलोच खावचोसो दिसता असो शिरो. चटणी पसून 2 तरेच्यो आनी ती दुसरी चटणी ती कमी आहा ती पसून ती कमी कित्याक ती म्हाका खबर ना, ती चड दिवपाची इतली बरी लागता. त्या शिवाय सांबार आसा. म्हजी बायलेन घेतलो तो बटन इडलीज. बटन इडली म्हणजे येद्योश्यो धाकट्योश्यो इडल्यो आनी ताचे बरोबर सांबार, घी, तूप आशिल्लें आनी कितें अशे तरेन सगळें. कॉफी पसून ती कॉफी पळयात. कॉफी तयार करता ती पळोवपाची सारकी, ती पळोवपाकय मजा येता, ती घेवपाची. आनी कॉफी तर इतली बरी आशिल्ली तुमकां सांगू की ती आमी हाडलीच. पूण त्या शिवाय मागीर परत कॉफी घेतली. हो कन्सेप्ट अर्बन अण्णाचो हो मूळ बेंगलोरचो. तागेली सोयरी हांगा गोंयांत आसात आनी हांगा हावजींग बोर्डाक तातूंतल्यान ताका तें येवजलें अश्विन. ताची तें सरनेम म्हाका घेवपाक कळना.
ते तोच सांगतलो सारको आनी तांणी कितें सांगलें तें पळयात. My name is Ashwin Marula Siddhappa. So the concept of Urban Anna is kind of a dream project for us. My sister-in-law is from Goa. She was born and brought up here. Whenever he used to come here, he used to struggle to find a good authentic South Indian food. So that's how the idea of Urban Anna came. So we thought we should introduce authentic South Indian cuisine to the Goan people, the local people, so that they can enjoy and really want to know like exactly the South Indian cuisine, how it tastes. So that is the motto behind opening Urban Anna in Goa. How did you think of a name which is something unusual? We wanted to have a catchy name where people can relate to the human touch, that Anna. Anna means that is the brother. So that's how we ended up having this Urban Anna name as a brand. अश्विनाचो कन्सेप्ट खरोच सुंदर आसा. हांगा तर सगळी लोक येवपा लागले, आतां कर्नाटकी लोक येतात पूण गोंयकार भरपूर येवपा लागल्यात. तुम्ही एक दीस पासय मारात मुद्दम आनी टेस्ट करात आनी मागीर पळयात आनी सांगात अर्बन अन्ना. आनी हो आमचो संडे ब्रेकफास्ट प्रत्येक आयताराक आमी तुमकां दितले. तेन्ना आमचो गोवा न्यूज युट्यूबा वयलो चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात आनी ही बेलय बी विसरनाकात. पळयत रावात संडे ब्रेकफास्ट. गुड मॉर्निंग गोवा. मोगमोगेलो असल्यार तुका तू म्हाका बशी भरून वा